मंगळारा भारताक स्वातंत्र्यताय मेळोन 70 वर्सां पुराय जाली। पणजेच्या पोरण्या सचिवालया सामकार मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकारान तिरंगो बावटो हुबयलो। प्लास्टिकाच्या चड वापराक लागून सैमात गंभीर समस्या तयार जातात। म्हणटकर 71व्या स्वातंत्र्यताय दिसा निमतान गोय प्लास्टिक मुक्त करपाचे आव्हान मुखेलमंत्र्यांनी केला। आर्डीक स्कुवा खातीर पणजेच्यान संजय मनोली। शिक्षणा इतलेच महत्वाचे आमचे सैम एनवायरमेंट येत्या 2-3 वर्सां पयलीं प्रधानमंत्र्यान सगळ्या देशाक आव्हान केल्लें 2 ऑक्टोबर 2014 रोजी की भारताक आमी गार्बेज मुक्त करूया। स्वच्छता अभियान, स्वच्छ भारत आणि नितळ गोय ह्या घोषणेचेर म्हाका दिसता खूब कारवाई जाल्या, पण अनेक गजाली जावपाच्यो आसा। अजुनूय प्लास्टिकाच्या बॅगेन कचरो घालून रस्त्याच्या कडेन उडोवपाची संवय अनेक जाणांक लागलेली आसा। आजच्या ह्या दिसा आमी एक संकल्प करूया की गोंयाक प्लास्टिक मुक्त करूया। सरकारान 50 मायक्रॉनाची बंदी घाल्ली आसा, ताचेर कारवाई जातली येणाऱ्या दिसांनी। पण जर आमी सगळ्यांनी ठरयलें की प्लास्टिक वापरप ना किंवा कमीत कमी 50 मायक्रॉनच्या सकयल्यो पोतयो वापरप ना, आणि हे व्हडलेशें कठीण ना।